बापाची पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. प्रितीच्या भयणी भावांनो, देवान मनशाचो इतलो मोग केलो की मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी रुपाचो ताणें रचलो. जबाबदारेन आनी भागवंतपणी जिवंक ताका आपोवणें दिलें. तर आयज खेरीत भाशेन ह्या वेळार जेजू बरोबर मागण्यांत वेळ सारूंक एक बरें क्रिस्ती जिवीत जिवंक मायेमोगाचो आनी कुरपेन भरलेलो तुमकां सगल्यांक येवकार. आयज आमच्या मागण्याचो विशय जेजूच्यो आज्ञा पाळून क्रिस्ती भावात खोलावुया. मोगाच्यानो, देवान आपल्या एकल्याच पुता वरवीं ह्या संवसाराक तारण हाडलें आनी ह्याच पासत आख्खें मनशाकूळ पवित्रपणी जिवंक मनशाक आज्ञा दिल्यो. मोइजेसा वरवीं ह्यो आज्ञा सगल्या मनशाक फावो केल्यो आनी आमकां सगल्यांक ह्यो आज्ञा पाळून ताच्या पोरमोणें जिवंक फर्मायलें. तेच देवान आपल्या एकल्याच पुताक जेजूक आमचे खातीर ह्या संवसारांत धाडलो आनी जेजू आपल्या बापाच्या आज्ञा पोरमोणें संवसारांत जियेलो. तोच जेजू ह्या वेळार आमच्या मोदें ह्या उंड्या रुपान ह्या पवित्र वेदीचेर हाजीर आसा. आमी सगलीं आमची मान बागावून ताका भोगतीन नमस्कार करुया. सगलीं बसुया. आनी ह्या वेळार आमी गीत गायतले. A37 वंदन तुका. A37. वंदन तुका सस्रंगीत पडून नमन करता. तुजो मोगोळ कोण अर्घ दिता. तुजो शब्द आयकून तयार आसा. तुजो मोगोळ कोण अर्घ दिता. तुजो शब्द आयकून तयार आसा. देवाच्या पुताक वंदन तुका. मारेच्या भुरग्यांक आमच्या बावा. तुजो मोगोळ कोण उत्तर दिता. काळजांतान तुजो पाटलाव करता.
काळ संतन तुसो पाटलाव कुर्ता मोगाच्या आत्म्यान वंदन तुका बापाच्या देण्याक धुलो पावंड्याक तुजो मोगुळकून तुका पळयता आख्खे सैम तुका उक्ते करता तुजो मोग उळकून तुका पळयता आख्खे सैम तुका उक्ते करता मोगाच्यानो मनीस सैम ओस्कोत पूण आपल्या अस्कोतायेन लेगून देवाचो सांगात आनी आदार घेवन वायटोवें जिवीत सोडून काळीज मन बदलून जायतीं भावां भयणां बागेवन जिवीत जियेलीं. आमची जिविताचीं पावलां जायते पावटी चुकतात. आमी आमच्या भाव भयणां थंय मोगाचे आनी सेवेचे बांदपास बांदूंक चुकता आनी चुकल्या. आमच्या दोळ्यांचेर आयलेली आमच्या पातकांची साय काडून ह्या वेळार देवा लागीं आमी बोगसणें मागुया. थोडोसो वेळ ओगीच रावून आमी आमच्या अंतस्करणाची चवकशी करुया. सोम्या जेजू, दोन दिसाक सोबार तोरेनी आमी तुजी दोयाळाय अनुभवता, पूण आमच्या भाव भयणांची अस्कोताय वळखून घेवन ताचे सवें आमी दोयाळ जावंक फाटीं उरल्यांत. तुजी खुशी मानून घेवंक आनी शांतीन जिवंक आमी विसरल्या. आमचीच खुशी आमी केल्या, आमकां बोगोस. क्रिस्ता जेजू, तुजे भाशेन शांतीची मनशां जावचे बदलेक जोगडीं वाडयल्यांत, एकामेकाचें वायट चिंतलां आनी आवडिल्ल्यां. तुजी दया नाकारून दुसऱ्या तांय काकलुतवंत जावंक आमी विसरल्या, आमकां बोगोस. आमचें काळीज मन नितळ दवरचे सुवातेर वायटान आनी रागान आमी तें भरलां. आमच्या जिवितान कोश्ट, दूख, पिडा आयल्या तेन्ना सोंसणीकाय, सोमचीकाय आनी कोनवाळाय आमच्या जिवितान दिसून येवंक ना, आमकां बोगोस. ह्या वेळार गीत आमी गायतल्या Q6 बापा म्हज्या प्रितीच्या. Q6. देवाचो माये मोग पाप्या सोडून पातकांतली भुताक धाडलोय संवसारी. बापा म्हज्या प्रितीच्या केदे तुजो माये मोग
पाप्या सोडून पातकातली पुतक धाडलोय संवसारी बापा मोच्या प्रितीच्या केदी तुजी कोण वाळाय सुटका दिवच्या गुलामाक भूता कुर्सार किडायलोय बापा मोच्या प्रितीच्या केदी तुजी कोण वाळाय सुटका दिवच्या गुलामाक भूता कुर्सार किडायलोय बापा मोच्या प्रितीच्या केदी तुजी कोरोनाय आमकां घेवच्या तुज काळसांत विले काळीज पुताचे बापा मोच्या प्रितीच्या केदी तुजी कोरोनाय आमकां घेवच्याक तुज काळसांत विले काळीज पुताचे इजायस प्रवादी आपल्या पुस्तकान 12 ओळ 4 ते 5 अशें आमकां म्हणटा. त्या दिसा तुमी म्हणटल्यात सर्वेस्पराक दिनवासात जोय जोय करून ताचें नांव घेयात. राष्ट्रांमोदें ताची कर्तुत्वां परगट करात. ताचें नांव बोव वर्तें म्हूण वाखाणात. सोरेस्पराच्या मानाक गितां गायनां करात. जायते पावटी जेजूक जिविताच्या घोडितांनी आमचे मोदेकूंत आमी अनुभवला. जेजून आपल्या आज्ञा वरवीं आमकां शिकयलां. आपलेंच बरेपणा पासत न्हय पूण दुसऱ्याचें बरेपणां आवडेवून आमी ग्रेस जावंक गरजेचें. तर जावं ते समुदायीक जिविता वरवीं दुसऱ्याचो आदार मेळ्ळा तेदना, दुसऱ्या तांय बरी करणी केल्या तेदना आमच्या जिवितान साबार बरेपणां आमकां फावो जाल्यान ती जेजूकूच लागून. जेजू आमच्या बरोबर सदांच आसलो, आसा आनी सदांकाल आसतलो. अशींच देवाची बरेपणां आमच्या जिवितांतलीं ओळखून ताची चाकरां कशीं आमी ताच्या नांवाची मोहिमा करुया. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah. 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 Praise the Lord. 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 Moima tuka somia. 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 Arga tuka somia. Arga tuka somia. Arga tuka somia. Arga tuka somia. Hallelujah. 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 ह्या वेळार गीत आमी गायतले Q8 गितां गावून गावून.
देवाचें उतर आमच्या जिविताक मार्गदर्शन दिता, भावात वाडयता. तर ह्या वेळार आमचें मन आनी काळीज आमी त्याच देवाचें उतर आयकूंक शांत करुया. सगळीं उबी रावया. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची बरी खबर, आवेसवोर 22 ओळी 34 ते 40. पूण सादुकीक ताणें ओगे केले म्हूण आयकून फारिजेव एकठांय जावन आयले आनी ताका गोंदळाक घालूंक ताचे भितरल्या एकल्यान विचारलें, गुरुजी, सोमोतीची व्हडली आज्ञा ती खंयची? जेजून परतिपाळ केलो, सोगल्या तुज्या काळजान, सोगल्या तुज्या जिवाच्या बोळान आनी सोगल्या तुज्या मनान सर्वेस्परा तुज्या देवाचो मोग कर. ही सोगल्याहून व्हडली आनी पयली आज्ञा. पूण हिचेच सारकी दुसरी आसा ती ही, तूं जोच करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन आज्ञांचेर दवरलेली आसा सगली समूत आनी प्रवादाची शिकवण. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. सगलीं बसुया. आयकल्ल्या देवाच्या उतराचेर नियाळ करूंक पयले सुवातेर आमी एक ल्हानशी घोडणी आयकुया. शेल्टन एक तरणाटो 18 वर्सांचो. ताच्या कुटुंबान ताच्या आवय बापायची ही आज्ञा. सांजे 7 वाजता पर्यंत शेल्टनान आनी दुसऱ्या भुरग्यांनी परत घरा पावूंक जाय. शेल्टन ही आज्ञा पाळटालो खरो, पूण आपल्या आवय बापायचेर भितरल्यान रागार जातालो. Why all these things? No freedom only. म्हणजे ह्यो सगल्यो वस्तू आज्ञा कित्याक स्वतंत्राय म्हणलोली नाच. पूण जेन्ना तो वाडत वाडत गेलो तेन्ना ताका ह्या आज्ञाचो मोळ समजलें. ही आज्ञा म्हजें जिवीत निटायेर घालता. This helps my life to be well disciplined. म्हणजे ह्यो आज्ञा म्हाका म्हजें जिवीत बरे भाशेन चलोवंक आदाराच्यो जातात. म्हज्या जिवितान शिस्त आसता. हें ताका कळून आयलें आनी ताणें आपल्या आवय बापायचेर भावात दवरलो आनी फुडाराक सदांच आज्ञाक पाळो दिवंक लागलो. कालूच आमचो फादरूय आमकां उगडास करतालो. आमी आनी आमच्या भुरग्यांनी 7 वाजता पर्यंत आमच्या घरांत भितर सरोंक जाय. आमच्या मागण्यांत आमच्या तेर्सांत आमी वांटो घेवंक जाय. ह्यो आज्ञा आमच्या फायद्याक आनी आमच्या बरेपणाक आसतात.
जेन्ना आमी आमच्या गायनाच्या झेल्याचेर D9 हें गायन गायतना आमकां मेळटा. बापाच्या मोगान तूं जियेलोय ताच्यो आज्ञा सदां पाळून. बापाच्या मोगान तूं जियेलोय ताच्यो आज्ञा सदां पाळून. जेजून आपल्या बापाच्यो आज्ञा पाळल्यो आनी तांकां पाळो दिलो आनी ताच्या बापाचेर भावार्थान आनी भावार्थ खोलायलो. तो भावार्थान जियेलो. जेजून दुसऱ्या सवें जायतें बरें केलें. जावं दोळे नाशिल्ल्यांक दोळे दिले, बेऱ्यांक आयकुशें केलें, भुकेलेल्यांक आनी ताणेलेल्यांक जेवण आनी पिवण दिलें, मेलोल्यांक जिवीत दिलें. अशें करून ताणें तांचो भावार्थ खोलायलो. दुसऱ्यांच्या जिवितांत हीं बरेपणां करून ताणें त्या मनशाक म्हणूंक जातालें, वच आनी म्हाका परगट कर, म्हजें नांव फामाद कर. पूण ना, कोडकाराक बरो केलो तेदना मातेवाचे शुभ वर्तमानांत आवेसवोर 8:4 जेजून म्हणलें, पळय, कोणाकूच हें सांगू नाका, पूण वच आनी तुजें आंग याज्ञिकाक दाखय. मोइजेसान फॉर्मायलोलें दान भेटोय. दुसऱ्या उतरांनी वच, आज्ञाक पाळो दी आनी तुजो भावार्थ खोलाय. ह्या उतरांतल्यान जेजू आज्ञाचें म्हत्व सांगता. मोइजेसान आज्ञा दिल्यो त्या आज्ञाचेर हांव आड न्हय. आज्ञा म्हाका ल्हान करतात आनी जिवितांत शिस्त हाडटात. जेजू आज्ञाचें मोन आनी मोल शिकयता. पूण हें करतना ताणें आपल्याक परगट करूंक ना, पूण देवाचो उलो जालो. आज्ञेक पाळो दिवन क्रिस्ती भावार्थ खोलावंक. भाग्यवन पावलू पयल्या कोरिंतकारांक बरोवन आपले पयले चिटीन आवेसवोर 7:19 अशें सांगता. सुनोद केली ओ ना केली हाका मोलूच ना, पूण देवाच्यो आज्ञा पाळप हें चड की मोलाचें. देवाच्या उतराक जबाब कसो आमच्यांनी कितें करूंक जाता? कशे तरेन आमच्या जिवितांत आज्ञाक म्हत्व दिवन आमचो आनी दुसऱ्याचो भावार्थ आमी खोलावूं येता? एक वस्त आमी मनांत दवरुया. देवाच्यो आज्ञा जिवितांत पाळुया. देवाच्यो आज्ञा आमची पावलां भागवंतपणाच्या रस्त्या वेल्यान आमकां मारूंक आमकां आदाराच्यो जातात. भाग्यवन जिवीत जिवप म्हणल्यार न्हूच पातक पयसावप, पूण बरेपण शिपडावप आनी देवाच्या उतराचे घोवाय जावन देवाची खुशी जिवितांत मानून घेवप. दुसऱ्यांक बरें उतर पाठोवया.
दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत आमचें पावल मारुया. मोजुरी मेळची आशेन न्हय, पूण देवाचे मोहिमे पासत वावरुया. समाजान बरे खोबरेचे परगटणार जावुया. देवाचें उतर वाचूंक आनी तें नियाळूंक आमचो वेळ दिवया. जेजू क्रिस्तान आमकां ओत्मीक ग्रेस्कायेन भरूंक आपल्याकूच खाली केलो. जेन्ना आमी दुसऱ्याच्या बरेपणा पासत वावुरतले तेन्ना देव ओदीक बरेपणा आमकां दितलो आनी बरेपणान आमकां भरतलो. ह्या वेळार खऱ्या बाबातान कांय आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो, मोगाळ बापा तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां शिकय. सगलीं म्हणुया, मोगाळ बापा तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां शिकय. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आपल्या पोरचेक मोगान आनी भावार्थान वाडूंक आदाराचे जावंक बापाचो आदार तांकां मागुया. मोगाळ बापा तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां शिकय. भारताच्या तशेंच गोंयच्या सरकारान आपल्याच्याच फायद्याचें चिंतून न्हय, पूण आख्खे पोरजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक बापाचो आदार तांकां मागुया. जबाब, मोगाळ बापा तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां शिकय. आमचो भावात तीर करूंक देवाच्या उतराक म्हत्व दिवन मागण्यांत वेळ सारूंक बापाचो आदार आमकां जोण एकल्याक तशेंच आमच्या भुरग्यांक आनी तरणाट्यांक आमी मागुया. जबाब, मोगाळ बापा तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां शिकय. आमी क्रिस्ती भावार्थांनी जेजून हाडलेल्यो खरी शांती आमच्या जिवितांत जिवून आमच्यो आज्ञा वेव्हारांत घालून दुसऱ्यांक आदाराचीं जावंक बापाचो आदार आमकां मागुया. जबाब, मोगाळ बापा तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां शिकय. आनीकूय ज्यो आमची खासगी गरजो आमच्या मनांत काळजांत आसात त्यो ह्या वेळार आमी जेजूच्या पांयाशी दवरुया. जबाब, मोगाळ बापा तुज्यो आज्ञा पाळूंक आमकां शिकय. ह्या वेळार सगलीं दिमी घालून व्हडा बाबार्थान जेजून शिकयलेलें मागणें मोगान आमी करुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सामका येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्या बक्षितांव तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां तायने पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमची आस्कारीन आंकवार मारिया,
तिकाय उलो मारून तिच्या हातांत आमचें जिवीत घालून आमी बरोबर म्हणुया. नोमान मरे कुरपे बोलले सर्वेस्पो तुझ्या दये आसा. ओस्त्र्या मोदे तूं सोदो आनी सोदोय तुजो पूत जेजू. भाग्यवती मरे देवाचे माये आमा पापियां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बाप्पाक आनी पुत्राक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदां सदांकाल आमेन.